Healthy heart, healthy life. With 15 ml Morning Mantra, clears heart blockages, reduces bad cholesterol, maintains ideal weight. Morning Mantra, Rose Pio, Must Jio. Goa विद्यापीठाच्या अर्थ सायन्स विभागात असोसिएट प्रोफेसराचे चारांतले 2 पोस्ट रद्द. एससी एसटींक जागो ना. गोवा फॉरवर्डाचो कुलगुरू घेराव, इंटरव्यू धुकल्ले. उसगांव तिस्कार 11 वर्साचो भुरगो व्हांवलो. 4-5 भुरगे केल्ले ट्युशनाक, घरा येताना व्हाळांत व्हांवले. हेर तिगांक भयणीन केले साल्वार. भाव गेलो खांडेपार न्हंयत बॉडी. 4 परस चड टॅक्सी आशिल्ल्या टॅक्सीवाले 20 लाखां वयर येणावळ, जीएसटी रजिस्ट्रेशन ना तांकां इन्कम टॅक्स, जीएसटीच्यो नोटिशी. 260 जाण जाळ्यांत, एकल्या कडेन 14 टॅक्सी. परतीच्या पावसाक नेट, जगला गडगड मारून एकसारको पावस. माजोड्ड्या दर्यावेळेर उदकाची पातळी वाडून शेकांनी उदक. अनमोड मार्गार चिखलांत गाडयो आडकल्यो. फाटल्या 10-12 दिसांत कॉलेराची एकूय नवी केस मेळूना. कॉलेरा आउटब्रेक निवळ्ळो, मात जतनाय घेवची ना जाल्यार परत दुयेंस पातळपाची शिटकावणी. गोंय ट्रॅफिक पुलिशेन हेल्मेट न घालतल्यांच्या आड कारवाय करपाक खर मोहिमेची केली सुरवात. 100 वयर लोक बूक. आश्विन शुक्ल प्रतिपदा म्हळ्यार कोजागिरी पौर्णिमेक पेडण्याची पुनव व्हडा भक्तिभावान. पुनवेक उफाट गर्दी, खाजे खेळण्यांची दुकानां, गोंयभर सावन भाविकांची उपस्थिती. मेरशे रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या बेवारस गाडयेंत सांपडली एका मनशाची डेड बॉडी. पुलीस करतात तपास. फुडलो सरन्यायाधीश म्हूण न्यायमूर्ती संजीव खन्नाचें नांव येता मुखार. सरन्यायाधीश डी वाय चंद्रचूडान केल्या शिफारस. नोव्हेंबरात चंद्रचूडाचो कार्यकाळ सोंपता. नायाब सिंग सैनीन घेतलो हरियाणाच्या मुख्यमंत्रीपदाचो सोपूत. हेर 14 आमदारांनी घेतलो मंत्रीपदाचो सोपूत. प्रधानमंत्र्याचे उपस्थितीत सोपूतविधी. विखारी सोरो पिल्ल्यान बिहारात 25 जाणांक मरण. जायत्या जाणांनी नजर वगडायली. मरणाचो आंकडो वाडटा. सोऱ्यार बंदी आशिल्ल्यान मेळटा त्या सोऱ्याचेर लोकांचें लक्ष. 60 दीस पयलीं करपाक मेळटली रेल्वे तिकेट बुकींग. रेल्वे मंत्रालयाचो निर्णय. आदीं 120 दीस पयलीं बुकींग करपाक मेळटालें. अभिनेतो सलमान खानाक मारपाक बिश्नोई गँगान दिल्ली 25 लाखाची सुपारी. प्रकार उजवाडाक. बाबा सिद्दीकी उपरांत सलमान बिश्नोई गँगाचो टार्गेट. इंस्टाग्रामाचेर रील्स घालपाक दिवंक ना म्हूण घोवान केलो बायलेचो खून. रायपूरची घडणूक, पुलीस करता तपास. अस्तंत बंगालांत 12वेच्या चलयेचेर लैंगीक अत्याचार करून हत्या. बॉडी लासोवपाचो यत्न, अर्दी बॉडी लासून काबार. पुलीस करतात चवकशी. जम्मू काश्मीराच्या बडगामांत सीआरपीएफाची गाडी रस्त्या वयल्यान घसरली. 15 जवान जखमी. सीएए विशीं सुप्रीम कोर्टाचो म्हत्वाचो निकाल. कलम 6A वैध आशिल्ल्याचो कोर्टाचो निर्णय. सुप्रीम कोर्टाच्या न्यायदेवतेचे नवे मूर्तेत मोठे बदल. मूर्तेच्या दोळ्यां वयली पट्टी काडून हातीत तलवारीच्या जाग्यार संविधानाचें पुस्तक. बांगलादेशाची आदली प्रधानमंत्री शेख हसीनाक अरेस्ट वॉरंट. आंतरराष्ट्रीय गुन्यांव प्राधिकरणान केलो वॉरंट जारी. शेअर मार्केट रेडान उक्तें. निफ्टी 24,694, सेन्सेक्स 80,768.